काणकोणच्या आरटीओ ऑफिसांत धड बसपाक सुवात ना. ऑफिसर आनी कर्मचारी कशे तरी काम करतात. तांकां नवी सुवात वा पर्यायी वेवस्था करून दिवची म्हण थंयचो आमदार इजिदोर फेर्नांडीस मागता. आरटीओ ऑफिसाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयलो. काणकोणच्या आरटीओ ऑफिसाचे आमदार इजिदोर फर्नांडीसान इन्स्पेक्शन केले. माझे फ्रेंड लोक येता ते जे लायसन्साक येता जावं कसले परमिटाक येता कसले कामां येता ते they are having lot of problem. First space आनी ते पळोवंक गेले ऑफिसान बाबा is so congested की एक दोग जाण तर बाबा लोक गेले भितर जाल्यार ते भितर भोंवपाक लागून लोक सारको ना. So first thing either it should be shifted this office or alternate arrangement can be done for. काणकोणच्या बस स्टँडाचेर सरकारान आड नदर केल्या म्हूण इजिदोरान फोग काडलो. I even went to see Kadamba bus stand. ते सगळे पोत्रे पडपाचे आहा दिसांनी. I think last year Carlos आयिल्लो तेणें प्रॉमीस केल्लें की आपूण हें सगळें कोंता. सो ते 5 वर्स काबार जालें. So I will bring to the notice of the Kadamba as well as transport minister all the irregularities which are being faced by the public and people are suffering here. That is most important. Canacona bus स्टँडाचे खंय मेंटेनन्सच जायना. काम कांयच ना, उदरगत कांयच ना. तेजी बांदलेलो तसो आहा बस स्टँड. वयल्यान आसले ते बी काडून व्हेले तेमी. पावळ्यो आसल्यो त्यो हें तें गोंदळ घातले ते तेय काडून व्हेले आनी ते एंगल दवरले रे ते कोणाच्या तकलेर पडटले केन्ना. जी 10 वर्सां फाटीं बांदले पळय आतां सगळें कळमेन आरटीओ ऑफिसरान दाखयला, पब्लिकान दाखयला, हें सगळें गेल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता जीएसएस काम आतां फाटलें आमगें डेवलपमेंट ब्युटिफिकेशन चावडी चल्लें तें पेवर्स पसून घाल्लें आतां सगळें देंवलें आसा सगळें. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार. गोंयांत जे खुरीस मोडपाच्यो गजाली जातात त्यो आमचेच लोक करतात म्हण मिकी पाशेकोचो आरोप. ह्या घडणुका फाटल्यान खास करून भाजपा विरोधी शक्तींचो हात आसा. सरकारान ही गजाल सिरियसली घेतली जाल्यार हाच्या फाटलो सूत्रधार कोण ते लोकांक कळटलें अशेंय मिकी उलयलो. गोंयांत फाटले कितलेशे दीस जाले खुरीस मोडपाच्यो घडणुको घडटात. आतां हे गजालीचेर आदलो आमदार मिकीन तोंड उगडलां. मिकी म्हणटा हे सगळें घडोवन हाडटात भाजपा विरोधी शक्ती. तेन्ना कोण येतले बाबा हे फाटल्या कोण आहा पळय ते हेच पयलीं काळाक कितें जालें टेम्पल व्हरताले. टेम्पल कोण व्हरताले? कॅथलीक व्हरिताले, हिंदू व्हरताले. म्हणजे कितें आहा लोकांक दुबाव घालपाक बाबा ते करता. आनी आयज लोक हे फाटल्या रावन फुडल्या आनी मनीस धरून हे करता आनी हिंदूचे घालता. त्या पासत आयज थोडे मनीस हे फितूर आहा ते ओगी आहा. हे पावरा येवपा जाय म्हणून आतां अशें करीत जाल्यार म्हाका दिसता खंय कोण पावरा येवपाचो येता तो. त्या पासत आयज हें बंद करपा जाय बाबा. धर्माचेर तुमी धर्माक यूज करून तुमी पावरा येवपाक सत्ता दिवपाक पडा. म्हजी मागणी कितें बाबा खंयचो जाल्यार सरकार आहा एक सरकाराक तुमी बरे भाशेन ताका एक मान्य मेळ्ळा चलोवपाचें तुमी चलोवपाक दिवपाक जाय बाबा. कशें चलता तुमकां तेका तर जायना सर गोंयांत तर बरे भाशेन चलना. फुडाराक तेकाय चान्स पडटलो बाबा तुमीच बरें आशिल्लें म्हणून. त्या पासून म्हाका दिसता हे रिलीजन हे धर्म यूज करून म्हाका दिसता हे बंद जावपाक जाय. प्रुडंटा खातीर विश्वेश प्रभुदेसाय. घेवया एक ब्रेक.